ह्या मिसाच्या बलिदानाक हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक स्वागत करता आनी पिरगत फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. आज आमचे मदें हजर आसात बाप पियूस जेम्स डिसोजा कार्मेलीत, धर्मिकांचो एपिस्कोपल विगार सांगातास सैर ह्या जागा आसात, तांकां स्वागत म्हणटा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्तुची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मरी कोंताची राणी, कोंताचो तेच चड मागण्यांपैकी उंचले आनी चड म्हत्वाचें. 12व्या शतमानांत सांत डॉमिनिकाक मरी माय दिश्टी पडोवन कोंत दिवन तेस म्हणून सांगलें म्हणून पवित्र सभा उल्लेख करता. त्याच मरये मायेक आमी रुजार सैबीण म्हणून उलो करता. ही कथेद्रल इगर्ज तिच्याच नांवाक समर्पिल्या. आमी रुजाय घरां कितलीं भागी. तिचे तारीखेचें फेस्त आचारसूंक व्हडा उल्हासान आनी दिनवाशी काळजान आमी आज ह्या देव मंदिरांत आमची आनी शरदोळेंचे फेस्त संभ्रमूंक सांगातां जमल्या. ह्या वर्सा आमी आमच्या देव मंदिराच्या बांदपाचो शतमानोत्सव आचरतना ह्या फेस्ताक देवाचें मंदिर समाधानाचे रावळेर म्हणलो संदेश आमकां मरये मायेचें आदर्श घेवन आमी आमच्या कुटुंबा विशीं नियाळून आमचीं कुटुंबां देवाची मंदिरां जावंक सदांच मरी माय आमकां आदार दिवं आनी त्या पुरी आमी जियोंक तोच स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां फोव करून दी म्हूण सोमे लागीं मागया. रोजार मायेन फाटल्या 12 वर्सांनी आमच्या कुटुंबांक आनी आमच्या फिरगस कुटुंबांक सांबाळ्ळा. आतांय आनी मुखारी ती आमकां सांबाळटा. ह्या पासत आयच्या ह्या भागी दिसा आमी तिका अर्गां दिवया. फुडल्या दिसांनी मरी आमकां आमच्या कुटुंबांक आनी आमच्या फिरगस कुटुंबांक राखून व्हरून दी, बेसावांनी बरोवन दी आनी बळादी करून दी म्हूण मागया. हे फिरगेचे पात्रसांतीचें फेस्त करचे संदर्भी ह्या फिरगेच्या विगाराक, सहायक विगारांक आनी ह्या सर फिरगस घरांक हांगा जमलेल्या सुमेस्त याजकाच्या सैर याजकाच्या नांवी हांव फेस्ताचे शुभाशय पाठयतां. फाटल्या वर्सा रोजार मायेन ह्या फिरगजेक जेजू तावन धाराळ आशिर्वादां मागून धाडल्यांत येवचे त्या देखून आमी अर्गां दिता. आनी मुखल्या वर्साय तीच आमची मोगाळ माय जेजू तावन आमकां कितेंय उणें आसा तर तें कितेंय सदांच भरती करून दी म्हणून आमचें मागणें ह्या मिसा वेळार. ह्या मिसांत आतां फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची काळजां देवा थंय उबारया. आमी हें बलिदान भेटोवंक ना फावो म्हणून वळखून घेवया. आमी अस्कत अशुद्ध तरी सर्वेस्पर देव आपल्या काकुळतीन मोगान आमकां ह्या बलिदानांत वांटो घेवंक फावो करता. केन्ना आमी ताचें बोगसणें मागता त्या घडये. तर मौनपणी एक घडी भर आमच्या पातकाचें बोगसणें मागून देवाच्या काकुळतीचेर विश्वास आमी दवरया. सांगता म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. त्या पासून तुमकां रे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणीनो सरपदवेदार देव आमची काकुळत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. Krista, God,
सर्वेस्परा तुझ्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्ट आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. दळबरोंचो सर्वेस्परू सियोन पर्वतार सगळ्या परसांक एक व्हड जेवण तयार करतलो. सर्बेच्या मासांचे आनी पोरण्या धाकासोऱ्याचें जेवण, साराच्या आनी सर्बेच्या मासांचे घालून काडलेल्या पोरण्या धाकासोऱ्याचें. ह्या पर्वतार सगळ्या परसांचेर पडलेलो आसा तो पडदो सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगरलेलें आसा तें पांगरून तो काडून उडयतलो. तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो. सर्वेस्पर देव हेर एका मुखा वयलीं दुकां पुसून काडटलो. तो आपल्या परजेचो कळंक आखे प्रत्ये वयलो काडून पयस करतलो कित्याक सर्वेस्पर उलयला. त्या दिसा सगळीं म्हणटालीं पळया हो आमचो देव, तो आमचे सडवण करतलो म्हणून आमी ताचेर विश्वास दवरलो. होच तो सर्वेस्पर आमी ताचेर विश्वास दवरलो. ताणें आमचे सडवण केल्या देखून आमी उल्हासूया आनी संतोश भरीत जावया कित्याक सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसतलो. देवाचें उतार हें. सा पावलून फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, दुर्बळकायेन जियोंकी हांव जाना, ग्रेस्तकायेन जियोंकी हांव जाना. सगळ्यान आनी सर परिस्थितींनी दादोशी जियोंकी आनी उपाशी पडोवंकी हांव शिकलां. गरजे तितलें आसून जियोवचें वा अडचणेन जियोवचें हें सगळें म्हाका कळटा. म्हाका बळ दितल्या सवय सर संगती करूंक हांव शकतां. तरी पूण म्हज्या कश्टांत वांटयली जावं तुमी फुडें सरल्यात हें तुमचें थंय आसा तें बरें मोन दाखयता. जेजू क्रिस्ता थंय तुमकां आचरले दाराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. आमच्या देवाक आनी बापाक जावं महिमा ससनाच्या ससनाक. देवाचें उतार हें.
सर्वेस por तुमचे सोवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुजलेमाक सोडून गेलो. देवळांत गोरवां बोकरे आनी पारवे विकतले आनी दुडू वाटयतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले. हें पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाबूकशें विणलें आनी तांकां सगळ्यांक बोकरे आनी गोरवां समेत भायर धांवडायले. वांटोवकारांचे मांड ताणें वमते घाले आनी तांची नाणी शिमटायली. पारवे विकतल्यांक तो म्हणालो, काडा ते हांगा तावन म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकात. तोवळ तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासतां. ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उडास आयलो. जुदेव ताका तवळ जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हणून कितें असर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता? जेजून तांकां जाप दिली, हें देवळ तुमी मोडून घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलों. जुदेवांनी म्हळें, कितें? हें देवळ बांदूंक 46 वर्सां लागली आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय? पूण जेजू उलयल्लो आपल्या कुडीच्या देवळा विशयांत. ताणें अशें सांगलें म्हणून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत वटयल्ल्या उपरांत ताच्या शिसांक उडास आयलो. तवळ पवित्र पुस्तकाचीं उतरां आनी जेजूची सांगणी ताणें सत मानली. देवाचें उतर हें. ह्या फिरगजेच्या फेस्ता दिसा आमी नियाळोवंक आसलो विशय भोव अपुर्बाय असो. देवाचें मंदीर समाधानाचें रावळेर. देवाचें मंदीर समाधानाचें रावळेर. खंडीत जावन हातूंत एक कितें विशेशता आसा. देवाच्या मंदिरांत आसची समाधान आमकां दुसरे कडेन मेळना. त्या देखून तेणें पाशार आमी जाल्यार इगर्जे मुखार आमी भितर येता, इल्लें समाधान तृप्ती घेता आनी पाटी वेता. हांगासर खंय लढाई जाल्ली पळयली ना आमी. दुसरे कडेन सगळ्यांनी लढाई जाता, देवाच्या मंदिरांत लढाई जाता की जायना. तर देवाचें मंदीर समाधानाचें रावळेर म्हणल्यार विशयाचो अर्थ कितें? देवाचें मंदीर म्हणटा आसतना एकच पटी आमकां उडास येवचो, हें मंदीर, हें देवाळ. पूण पवित्र पुस्तकाचीं पानां आमी उक्ते करता आसतना 3 तरांचें देवाचें मंदीर आमकां आयकूंक मेळटा. 3 तरांनी देवाचें मंदीर ह्या शब्दाचो अर्थ आमकां समजूंक येता. आनी ह्या 3 तरांच्या मंदिरांनी समाधानचें रावळेर कशें तें म्हणून आमी आज समजून घेवंक प्रयत्न करया. पयलें, आमची कूड देवाचें मंदीर. उडास आमी काडया सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 वळ 16. 1 Corinthians 3:16. Do you not know that you are the temple of God? नेणान की तुमी जावन आसात पवित्र आत्म्याची देवाची ताबेरनाकलां. तर हांव जावन आसा देवाचें ताबेरनाकल. तर ह्या ताबेरनाकलाक आनी म्हज्या कुडींत आसच्या ताबेरनाकलाक व्यत्यास आसा? व्यत्यास ना. थंयसर जेजू क्रिस्त ताची कूड आसा, युकरिस्टीक प्रेझन्स ऑफ द लॉर्ड, आनी म्हज्या कुडी भितर आसा पवित्र आत्मो, त्रेक देवाचो तिसरो जण, इनड्वेलिंग प्रेझन्स ऑफ द लॉर्ड.
तर येवकरीस्त असो जेजू थंय आसा तर पवित्र आत्म्याचें ताबेरनाकल हें म्हजी कूड खंयसर देवासुत्रा एक देवाचो एक जण आसा उरले दोग जणी आसात ताचे करून देवाचें मंदिर वांजेलांत आमी आयकलें तें देवाच्या मंदिरांत समाधान बिगडलें जेरुसलेमाच्या देवळांत जेन्ना त्या देवळांत व्यापार चलतलो सोरांचें बुयर तें जाल्लें त्या देखून जेजू चाबूक घेता आनी त्या व्यापारिस्तांक भायर उडयता करूंक म्हजें देवाळ बापाचें घर हें तें मागण्याचें घर सोऱ्याचें बुयार व्यापाराचें साल तुमी करिनाकात म्हणून जर होच विशय आमच्या कुडीच्या देवळांतय हांव असो उल्लेख करता म्हज्या कुडीच्या देवळांतय व्यापार चलता सोराचें बुयार तें जालां तर थंयसर समाधान ना म्हज्या कुडींत देव जियेता तें देवाचें मंदिर हर एक म्हजें विश्वे देवाच्या मंदिराचे पिल्लर्स खांबे जेजून म्हळें म्हजें देवाळ मागण्याचें घर संबंदाचें देवा आनी मनशां थंय जर म्हज्या देवळांत हांव देवा थंय संबंद दवरतां थंयसर समाधान आनी तृप्ती आसा शालोम आसा तृप्ती आसा आज हो विशय आमी नियाळा घेत आसतना एक घडी भर आमच्याच ह्या कुडीच्या देवळांतय आमी गमन दिवंक जाय म्हजें देवाळ पवित्र आत्म्याचें मंदिर तें समाधानाचें रावळेर ह्या थंयसर व्यापार चलता कुडीच्या विश्व्यांनी ह्या म्हज्या मोतीच्या चिंतनांनी म्हज्या कर्तुबांनी न्हय व्यापार विकचें आनी घेवचें बगार म्हज्या कुडीच्या वडण्यांनी हांव बुलोवन थंयसर म्हज्या कुडींतल्या देवाचो कुडींत आसच्या त्या देवळाचो देसेक्रार करता तर थंयसर समाधान ना त्या देखून पयलो विशय हो म्हजी कूड देवाचें मंदिर तें जावंक जाय समाधानाचें रावळेर समाधान जेन्ना देवा आनी म्हजे थंय लागशिल्लो संबंद आसा आनी हांव तें मागण्याचें घर सोराचें बुयार करिना दुसरें मंदिर आमचें कुटाम एक ल्हान पवित्र सभा हांगासर आमी ह्या देवळाक येवच्या फुडें आमी शिकल्या जें कितें हांगा आमी करता मागता आमच्या कुटुंबांत आवयच्या पासलेर आवयच्या उस्क्यार मागणें आमी बापाच्या नांवीन जावन आमची सर्व दोतोन शिकल्या आवयच्या उस्क्यार तर कुटुंबांत आमी तेंच देवाचें मंदिर म्हणून मानून घेता कुटुंब जावन आसा ल्हान पवित्र मंदिर देवाचें मंदिर त्या देवाच्या मंदिरांत आसात साबार सांदे हांगासर हें व्हडलें कुटाम थंयसर एक ल्हान कुटाम बापोय आवय आनी भुरगीं आजो आजी जावं पुरो आनी ह्या कुटुंबांत जर बरो संबंद आसा थंयसर समाधान आसा ना तर थंयसर व्यापार चलता म्हणजे व्यापारिस्तां एकामेका संबंद ना घेवचें विकचें तितलेंच जर म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्या मदें संबंद नासतना थंयसर व्यापार चलता थंयसर समाधानाच्या रावळेर तें जायना कुटुंब एकामेका संबंदांत कुटुंबाचें जिवीत बापा आनी ह्या कुटुंबांतय संबंद घेता म्हजें घर मागण्याचें म्हणजे मागणें म्हळ्यार एकामेकांतय आनी बापातय संबंद देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग जर हें आसा म्हजें कुटुंब समाधानाचें रावळेर नातर व्यापारिस्तें साल त्या देखून आमी हें दुसऱ्या मंदिरा विशीं आमी नियाळटा आसतना आमी चिंतूंक जाय एक घडी म्हजें कुटुंब समाधानाचें रावळेर ह्या व्यापाराचें साल तिसरें मंदिर जें आमी कितें चिंता आमची ही रुजाई फिरगज आनी हें कॅथेड्रल देवाचें मंदिर हांगासर देवा थंय संबंद आमी आनीक चड आनी चड करूंक प्रयत्न करता ह्या देवळांत आमी देवाचो संबंद करता आसतना देवा थंय आमचो संबंद दवरता आसतना ह्या देवळांत कितें व्यापार चलता आमचे पैकी कोणी म्हणूंक शकना हांगा कांय व्यापार चलना बगार इतली लितुर्जीक कार्यक्रम आसात इतली गायन आसात
इतली लितोजी आमच्या विविध संघ संस्थेत हांव येवची ती कार्यक्रम आसात ही सर्व म्हजी भक्त देवा थंय वाडोवंक हें देवाचें मंदीर म्हाका कुमक करता हें मागण्याचें घर बोवा पुरबायचें त्या देखून देवाक आमी दिन वाचता पूण हे घडीभर आमी चिंतूंक जाय हांगासर आमी इतले जण आसा इतले संघ संस्थे आसा खंयच्या कारणा खातीर हांव मिसाक येता भक्तीक येता ह्या भक्ती कार्यांत वांटो घेता केवल बांकार येवन बसून पाटी वचूंक या हांव कोयराच्या पंगडांत आसा म्हजो ताळो आयकूंक या हांव एका संघ संस्थांत वावरता इगर्जेच्या म्हजें नांव वयर येवंक आनी एकल्याक मोसरान सकयल घालूंक खंयच्या उद्देशान आमी एका फिरगजेंत काम करता जर हांव एका फिरगजेंत तें मागण्याचें घर करूंक प्रयत्न करता तें जावन आसा समाधानाचें रावळेर नांतर व्यापाराचें साल व्यापारी एकामेका मोसर करतात ताका चड लाभ जाताना हांव चड लाभ म्हजोय चड लाभ हांव आपणावंक प्रयत्न करता दोगां व्यापारा मदें केदाळे जेलसी म्हणटा आमी दोगां व्यापारी मदें मोसर आसता थंयसर मोनोपली जावंक प्रयत्न करतात ते आमच्या फिरगजेंती जर असले व्यापाराचो मनोभाव बघता खंडीत जावन ती फिरगत त्या फिरगजेचें तें देव मंदीर समाधानाचें रावळेर जायना बगार व्यापाराचें साल जाता आज ह्या फिरगजेच्या फेस्ता दिसा अपूर्व असो ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना आमची कूड आमचें कुटाम आनी आमचें देव मंदीर ही फिरगज मागण्याचें साल समाधानाचें रावळेर जावंक जाय हाचे दुसऱ्या वाचपांत फिलिपी घरांत बरोवन सांत पावल परत म्हणटा समाधान तें आमी मोलाक घेवंक जायना बगार देवाचें तें उत्तीम देणें तर देवाचें तें उत्तीम देणें तर सोम्या तुका म्हज्या कुडी भितर हांव तुजें आराधन करता आसतना तें समाधान म्हाका दी तुका वळखून घेवन तुका आराधन करूंक म्हाका कुमक कर म्हज्या कुटुंबांत बरो संबंद वाडोवन थंयसरी हांवें तुज्या संबंदांत आनी एकामेकाच्या संबंदांत जियोवन तुका आराधन करूंक तें समाधानाचें देणें म्हाका दी आनी ह्या फिरगजेंती एका कुटुंबा भशेन आज आमी फिरगजेचें फेस्त संभ्रमच्या वेळार आमची फिरगज हें देव मंदीर जावं दी समाधानाचें रावळेर सदांच ह्याच म्हयन्यांत ऑक्टोबराच्या 4 तारखेर आमी सांत फ्रांसीस आसेसीचें फेस्त केलें सांत फ्रांसीस म्हणटा आसतना आमकां उडास येता ताचें मागणें सोम्या कर म्हाका समाधानाचें हातेर हांगा असले आमी समेस्तां जावया समाधानाचें हातेर खंडीत जावन जर आमी समाधानाचीं हातेरां आमच्या कुडीच्या मंदिरांत आमच्या कुटुंबाच्या मंदिरांत आनी आमच्या फिरगजेच्या मंदिरांत आमी समाधानाचीं हातेरां जावन हें मंदीर समाधानाचें रावळेर करूंक पावतले हांव आमेन. देव आमचो मोगाळ बाप आनी मागण्या मुखांत्र आमचो संबंद ताची थंय आमी लक्षिल्या तरान करूंक प्रयत्न करता. ह्या वखदां विविध आमच्या गरजां खातीर त्याच मोगाळ बापा लागीं आमची मागणी आतां आमी उबारया. तुमची जबाब दयाळा बापा आमची मागणी आयक. दयाळा बापा आमची मागणी मोगाळा बापा आखे पवित्र सभेन मोरये मायेची देख घेवन तिचे बरी आपले मिसांव सारक्या रितीन समजोवंक प्रेरण लाभय आनी कालतेपणाच्या शेगुणान तुज्या पुताचे मिसांव मुखारून व्हरूंक पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक तूं कृपेन बर म्हूण मागता. दयाळा बापा बापा आमच्या राष्ट्रांत लोकांचे उदरगती खातीर वावरूच्या मुखेल्या संगी आमी हाताक हात मेळोवन शांती समाधानाचे आनी अभिवृद्धीचे राष्ट्र बांदून हाडूंक वावरीशे आम्हा सर्वांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बापा मोरये माये द्वारी आमच्या फिरगज कुटुंबाचेर तांतल्या हर एका सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. गांवांत तशें परगांवांत वावर कर नासत्या समेस्तांचेर अस्वस्थ आसून आनी उतर प्रायेन एकसरपण भक्तेल्यांचेर आमच्या युवा जनांचेर आनी भुरग्यांचेर तुजी दैवीक कृपा वत म्हूण मागता.
दयाळा बापा, आमच्या पिरगज कुटुंबाक तूं राख आनी सांबाळ. पिरगजींत वावुरच्या सर गुरकारांक, संघ संस्थांचेर आनी पिरगज गवळीक परिशदेच्या संद्याचेर तुजे बेसांव घाल. तांच्या सेवेक तांकां प्रतिकूळ लाभय. हर एकल्यान समर्पीत मनोभावान वावरून एका काळजाची आनी एका मनाची पिरगज कुटाम बांदून हाडूंक कृपेन बरमून मागता. बापा, आमच्या फिरगज कुटुंबांतय बरें मोन दाखोवच्या आनी फिरगजेच्या उदरगते खातीर दान दिवच्या दानींक, हितचिंतकांक आनी सेवा दिवच्या सर्व उदार काळजाच्या आनी मानाच्या मनशांक भरपूर कृपे देण्यानी भर म्हूण मागता. दयाळा बापा, पिरगजेंत वावुरच्या सर याजकांचेर, धर्म भयणांचेर तुजें बेसांव घाल. सांगातास पिरगजेन सेवा दिवन आमार जाल्ल्या सर्वांचो उडास काडटा. तांकां तूं सासणीक सूख लाभय म्हूण मागता. मोकळा बापा, आमच्या मंगळूर दियेसीजीन हाती धरिल्ले मंगळुरी आफ्रिकाचे सामे मिसांव काम मुंदरून व्हरूंक तुजो आदार दी. आनी थंयसर वावर करच्या सर याजकांक आनी धर्म भयणींक तांच्या कामान तिरासण दी. आनी तुजें मिसांव काम फोते परी मुंदरून व्हरूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा, ही आमची कल्तीम प्रार्थना तुजे मुखार आमी दवरता. फाटल्या वर्सा तुवें ह्या फिरगजीचेर दराळ आशिर्वादां वतल्याय ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता आनी आमकां हर एकल्याक तुका आमी समर्पण दिता. मुखल्या वर्साय आमच्या हर एका कुटुंबाचेर, हर एका फिरगजगाराचेर, आख्ख्या फिरगजीचेर तुजी दराळ आशिर्वादां घाल आनी आमी मागलेलें आमकां तुज्या काकुळतीन तें फावो कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या फिरगजीच्या फेस्ता दिसा आमी भेटोवचें हें बलिदान सर्व पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागया. बापा, अंकवार मोरयेच्या हातांनी ही आमची देणी तुका आमी भेटोवंक दिता आनी तुज्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे गूढ नियाळून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो.
आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तुझ्या अजापवान म्हण वळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेवंत हांव कर्मरेचो भक्तीन आज आमी उडास करता आनी तिचें दिनवासाचें गीत गावून तुजी खणवाळाय आमी वाखाणता. शेकान शेक प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता. सर्व काळी मनशां थंय कितली अपरिमी तुजी दळाय. तुजे ल्हानवी साकरणेचेर काकुळतीन तुवें दिश्ट घाली. आनी असो सोडवंदार मनशा कुळासो तुजो पूत जेसू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. देखून आतां देव तसो दळपार संतोशान तुका वाखाणता सरकार. तांचे वाखाणेक आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळशाक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. पावारतासो गुड परगटुया.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतेले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाकीवन बापा लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टा गातीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकार मरी देवाचे माये संगाती भाग्यवन जुजे तिचो पती भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणा सरपदवेदार बापा सरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मौनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थन धीर घेऊन गावुया सर वायटांतली आमकां निवार दये करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गीचें बागाणी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशन अतिरिक्त आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आखांतांतली वाटय सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पाठोवया Share
एक घडीभर मौन रावन काळजांत ह्यो गोश्टी जेजूक स्विकार करूंक आमकां समयायती करया. जेजू हे म्हज्या मंदिरांत, म्हज्या कुडीच्या मंदिरांत, आनी कर म्हजी कूड समाधानाचें रावळेर. समी जेजू क्रिस्ता जिवे देवाच्या पुता बापाच्या कुशा प्रमाणे पवित्र म्हज्या सहकारान तुज्या मरणावरे संवसारांत तुवें जिवी दिलें ते तुजे भोव पवित्र कुडी आनी रक्त वरवीं सगळे आमच्या खोट्यापणांतले आनी सर वायटांतले आमकां निवार. सदांच तुज्यो आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी आनी तुजें जशें वेगळें चलोवंक आमकां कितें दिसा निर्मी नाका. आपले जेजू आमचे खातीर मोडलोलो उंडो देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. हे शेळीच्या जेवणांत आपयलेली आमी सुमेस्त सुभागी. क्रिस्त प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, ह्या पवित्र संस्कारांत तुज्या पुताचें मरण आनी पुनर्जीवनपण संतोष भरीत काळजान आमी परगडता. हे आमचे सोडवणेचे गूण हांगा भक्तीन नियाळून ह्या संवसारांत जेजूक ताच्या संतोषांनी आनी कश्टांनी आमी एकवटूं आनी मेले उपरांत ताच्या वैभवांत वांटो घेवंक आमकां फावो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमची शरोतेन रोजार सायबिणीच्या उमाळ्यांनी सर्वेस्पराक ताच्या सर बरेपणा खातीर नांवाडटना तुमकां सर्वांक याजाक बाबांक सर फिरगसगारांक सैऱ्या धैर्यांक संभ्रमाचें संतोश भरीत मागण्या भरीत फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. आयच्या संभ्रमाचे प्रधान म्हणयारी आमच्या दिएसच्या धार्मिकांचो एपिस्कोपल विगार भोवमानादीक बा पियूस जेम्स सोज कार्मेलीत आनी सोलोनवेला हांगासर मिसाचें बलिदान भेटोवन देवाचें उतार मोडून आमची कुटुंबां बांदून हाडूंक देवाचें मंदीर समाधानाचें रावळेर
जावन कशें रुता करयेत म्हणल्या भशेन नियाळ दिला आनी आमचेर मोग दाखोवन हांगासर ते पावल्यात तांचो आमी उपकार बावडटा आनी तांच्या मिसां वावरांत आमी तांकां बरें मागता. आतां तुमकां तुमचे संगी फादर ऑल्वी, फादर रॉकी आनी फादर अमिताक तशेंच फिरगजेच्या उपाध्यक्ष सला मंडळाच्या सद्यांक आनी सोमेस्त रुजाईकारांक हांगा जमलेल्या सोमेस्त सर ह्या जागाच्या नांवें बरें फेस्त आमी मागता. तुमकां हॅपी फिस्ट आनी मोरये मायाची जिजूतावन दराळ आशिर्वादां ती मागून ह्या रुजाई फिरगजेक धडून दी म्हणून आमचें मागणें. परत तुमकां हॅपी फिस्ट. देखून उबी रावा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तकली बागावन देवाचे आशिर्वाद आमी मागून घेवया. बागयोन हांव कोरमरीचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो. हांव कोरमरी उदेशी जिविताच्या रसनाराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरो. आज हांव कोरमरीच्या फेस्ता दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र म्हज्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमचे हांव कोरमयेचे मजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावो. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा.